हो प्रोग्राम जो आसा गोंयचो बाजार हो कोविडाच्या पयलीं सामको नेटान चालू आशिल्लो आनीक कोवीड जालो आनी सगळे स्टँड स्टील जाले, सगळे एक्टिविटीज बंद जाल्यो आनीक ताका लागून हो जो प्रोग्राम जो आशिल्लो हो करपाचो ही कार्यावळ बंद पडली. पूण आज ह्या गोवा सुदारप आनी हो आपल्या हांगाचेर घेवन हो आज कार्यक्रम परतो सुरवात करतात आनी 27 जानेवारी 9:30 वरांचेर ताजें लॉन्चिंग जातलें. तर तुमकां ही सगळी म्हायती दिवपाक लागून आज हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लें आसा. आमी दुसऱ्या बायलांक एम्पावर करूं सोदता. पयलीं आमी स्वता एम्पावर जावपाक जाय. तर आमच्यो अश्यो बायलो आसा, वी आर लायक डॉक्टर्स, इंजिनियर्स, फॅशन डिझायनर्स, वेल सेटल्ड विमेन. आमी हे दुसऱ्या बायलां खातीर वावरता. बायलां खातीर म्हणजे मेन म्हणजे आमी गांवांनी गेले, लायक काणकोण, पैंगिणी, कुसकें, दाबेल, म्हणजे वी आर कवरींग अप द एरियाज म्हणजे जो पळय लोक पावनात असो. फर्स्ट ऑफ ऑल फार्मींग वेरी इम्पॉर्टंट. आमी आमच्या शेतां सांबाळपाक जाय. सो आमी एज अ NGO आमी तांकां टिलर दिताय, हार्वेस्टर दिताय, बियाण दिताय, तांकां फर्टिलायझर दिताय, सो दॅट न्हू तांकां तेंचे कडेन पयशे आसना. तर तांकां आमी पयलीं ही मदत करता आनी तेंचे कडेन जें पीक जाता तें आमी हे मार्केटाक हाडून दिताय.